बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांग कर्मेलित याजकांची नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियळाक स्वागत. आज ख्रिस्त येण्याच्या काळाचो दुसरो हप्तो दीस बुधवार. तर आता आयच्या नियळाक आयचे वासूंक आम्ही मुखार सरूया. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 40 वळी 25 तावन 30 आनी 1 पर्यंत. तुम्ही म्हाका कोणाकडे म्हूण सर करशात. सर करचे म्हळ्यार कंपेर करचे. तुम्ही म्हाका कोणाकडे म्हूण सर करशात. म्हजे सारको आनीक कोण आसत. इसाया प्रवाद्या मुखांतर देवाच्या उतरां चित दिवन आयकया. म्हजे सारको आनी कोण आसत. तुमचे दोळे वयर उबारा आनी पळया. ही नेकेत्रां कोणे केल्यांत. तो तांची पौजू भायर हाडटा आनी तांची गणती करता. दर एकाक आपापल्या नांवान तो उलो करता. ताची सकत बोवर्ती आनी ताची पदवी करीच व्हड. देखून तांचे मदले खंयचेय नेकेत्र जाप दिनासता रावना. म्हजी वाट सर्वेस्पराचे नदरेक लिपोन आसा. म्हजो देव म्हज्या हक्कांची पर्वा करिना. अशें तूं कित्याक म्हणटाय जाकोबा. अशें तूं कित्याक उलयताय इस्रायेला. तुका कळीत नातलें काय. तुवें आयकूंक नातलें काय. सर्वेस्पोर ससनाचो देव पृथ्वेच्यो शिमो ताणें रचल्यात. शिमो म्हळ्यार बॉर्डर. तो थकना, तो धमना. ताच्या गिन्यानाचो ठाव घेवंक कोणूच सकना. थकलेल्याक तो सकत दिता. बोळ नातलेल्याक तो घटाय दिता. युवक थकोन आनी दमोन वेतीत. तरणाटे आदलोन पडतीत. पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्याक नव्यान बोळ मेळटलें. गरुडा परी तांकां पाकटे पडटले. तीं धांवतेलीं पूण थकची नात. तीं चलतलीं पूण दमची नात. देवाचे उतर हे देवाचे ओडुपकार. भावनो आनी भयणीनो, हर एकले आमी निराशी जाता. डिस्करेजमेंट म्हणटात. निराशा, दुबाव, सोलवणी, एकसुरपणू, विश्वासघात आमकां दोसता. आनी तेन्ना कितें जाता. आमी थकता. आमी अस्कत जाता. थकचे म्हळ्यार ग्रो वियरी. बोळ ना, सकत ना, इंट्रस्ट ना. कांय करूंक इंट्रस्ट ना.
आनी तेन्ना जाकोबा भाशेन वा इस्रायला भाशेन आमी म्हणटा की म्हजी वाट सर्वेस्पराचे नदरेक लिपोवन आसा, म्हजो देव म्हज्या हक्कांची पर्वा करिना. आयच्या वाचपांत जाकोबान वा इस्रायल पोरचेन देवा विरोध दिल्लें कंप्लेंट. कालें कंप्लेंट? म्हजी वाट सर्वेस्पराचे नदरेक लिपोवन आसा, म्हजो देव म्हज्या हक्कांची पर्वा करिना. पळया, हक्क आनी कर्तव्य, रायट्स अँड ड्युटीज म्हणून आसा. भारताच्या संविधानांत हर एक नागरिकांक हक्कां दिल्यांत आनी तशेंच कर्तव्यां आसात. फंडमेंटल रायट्स अँड फंडमेंटल ड्युटीज. हक्कां आमकां मेळची, सरकारांतावन संविधानांतावन आमकां मेळची. जिवोवचे हक्क आसा, शिकपाचे हक्क आसा, आमचो धर्म पाळचे आमचे हक्क. हाका कोणेय विरोध हाडचे बरी ना. तें आमकां मेळचें जाल्लें. हक्क म्हळ्यार म्हाका मेळचें जाल्लें. मनशांक तांचीच म्हणली हक्कां आसात आनी ती कोणेय फारूंक जायनात, सोरून व्हरूंक जायनात आनी ती हक्कां निर्बंध करूंकय जायनात. पूण आमच्या भारतांत ह्या दिसांनी मनशा हक्कांचेर हल्लो चलचे एक बेजारायची गजाल. ती वेगळीच गजाल. हांवें म्हळें आमकां आमचींच हक्कां आसात म्हणजे म्हाका मेळचें जाल्लें. म्हज्या आवय बापायच्या आस्तीचेर म्हाका हक्क आसा. ती आस्त म्हाका मेळचें जाल्ली. पळय, म्हाका मेळचें. तशेंच कर्तव्य, जबाबदारी म्हळ्यार हांवें करचें. आतां गव्हर्मेंटांतावन हांव म्हजी हक्कां आशेत आसतना हांवें गव्हर्मेंटाक टॅक्स बांदूंक आसा. गव्हर्मेंटान रुली रेगलो आसा केल्ल्यो त्यो पाळूंक आसात. तें म्हजें कर्तव्य. हांगा इस्रायल म्हणटा देव म्हज्या हक्कांची पर्वा करिना. म्हाका कितें देवान दिवचें जाल्लें तो देव दिना. हांव इतलें मागतां, म्हाका मेळना. हांव इतलो त्याग करतां पूण म्हज्या त्यागाक फळ ना. हांव इतलें बरेंपण करतां पूण म्हज्या बरेंपणाक, म्हज्या सॅक्रिफिसाक कांय फाटी मेळना. देवान म्हाका राखचें, देवान म्हाका सांबाळीचें, पूण तो तशें करना. म्हाका सोलवोनी, म्हाका परक्यांच्या हाताखाल सोडलां. हांव गुलाम जावन आसां. पळया, देवान म्हाका दिवचें जाल्लें दिवंक ना. आनी अशेंच आमी म्हणटा न्ही गी, हांवें इतलें मागलें पूण म्हाका कित्याक दिवना. हांव इतलो बरो कातोलीक पूण म्हाका कित्याक ही पिडा. हांवें इतलें दान केलां पूण आज म्हज्या कुमकेक कोणीय येना. हांवें इतल्या लोकांची सेवा केल्या पूण आज हांव हांगा एकसूरपणान लोळतें आसां. हांवें इतलें बरें केलें पूण आज सकडांनी म्हाका तिरस्कार केलो. वैगिनी. आनी असल्या संदर्भार मोगाळ भवनो आनी भणीनो, सैतान ताची धाळ सिजयता. खदळ उदकांत मासली धरचे म्हण आयकलां तुमी? खदळ उदकांत मासली धरचे म्हणून. पळया, आमी अस्कत, आमी निराशी आनी आमी दुबावी जावन आसतना सैतान मासली धरूंक पळयता खदळ उदकांत. म्हणजे त्या वेळार आमकां फोटी मारन तो आमकां ताचेशी ओडूंक पळयता. पळया, केदाळा आमी अस्कत आसता पळया कुडींत, तेन्ना आमकां पिडा येवच्यो चड. कित्याक म्हळ्यार आमच्या कुडींत त्या पिडेच्या वायरसाक वायरसा विरोध झुजोवंक सकत ना. आमच्या कुडींत ती बिळी रक्त कणाಗಳು आनी केंपू रक्त कणाಗಳು म्हण आसा, व्हाईट ब्लड सेल. ते कितें करतात की म्हळ्यार आमच्या कुडींत खंयचेय एक वायरस आयलें जाल्यार ते ताचे लागीं गलाटो करून त्या वायरसाक जिवेशी मारतात. त्या देखून आमच्या कुडींत हे व्हाईट ब्लड सेल ना जाल्यार आमी अस्कत जाता. खंयचेय वायरस आयलें जाल्यार तक्षण आमकां इन्फेक्शन जाता.
आमकां एलर्जी जाता, आमी पिडेस्त जाता. तशेंच आमच्या आत्मीक जिवितांत केदाळा आमी देवा विरोध दुबावता, केदाळा आमचो भावार्थ अस्कत जाता, केदाळा आमी निराशी जाता, तेदाळा सैतान ताचे वायरस आमचे भितर सोडता आनी म्हणटा तूं काल्याक देवाचेर पातयेताय, तूं इतलें मागलें देवान तुका दिलें, तूं आसल्या पुरा नोवेनाक वेतालोय, सोमारा तावन धर सोनवार आमचो, पूण कितें तुका असली पिडा, इतलें सक्कड तुवें बरें केलें, पूण आज पळय कोण तरी पळोवंक येता की तुवें काल्याक मागचें, तुवें काल्याक बायबल वाचचो, तुवें काल्याक कुमसार जावचें, तुवें काल्याक इगर्जेक वेचें. भाऊन आनी भणीनो, असल्या संदर्भार आमी कितें करूंक जाय तें आयच्या वाचपांत अपुर्बायेच्या रितीन इसाया प्रवाद्यान म्हणा. त्या देखून हे मागणें प्रत्येक जावन आमकां दुबाव दोसतना, आमी अस्कत आसतना वा आमी निराशी जाल्ल्या वेळार आमी वाचोंक जाय. अपुर्बायेचें वाचप मुखार भोवन आनी भणीनो वाचा, परतून आनी एक पोटी सावकास सेंटेन्स बाय सेंटेन्स वाचा. जायते पोटी देव कितेंच करिना, देवाक आमचें पडून वचोंक ना म्हणून चिंतना येताना हें वाचोंक जाय. पळया देव म्हणटा तुमी म्हाका कोणा कडेन म्हूण सर करशात. सर करचें म्हळ्यार कंपेर करचें. तो तसो हो असो म्हणटा न्ही, आमी भुरग्यांक पळयतना म्हणटा पळया, हो ताच्या बापाय बरीच आसा, हें ताच्या आवय बरीच आसा. भुरग्याक आवय बापाय संगी आमी सर करता, कंपेर करता. देव म्हणटा म्हाका तुमी कोणा कडेन सर करशात, म्हजे सारको आनीक कोण आसा? कोण म्हणी आसा की देवा सारको? देव म्हणटा पळया, तुमचे दोळे वयर उबारा आनी पळया. ही नेकेत्रां कोणें केल्यांत? राती मळबार पळयत आसतना कितली नेकेत्रां दिसतात न्ही गी. आमी आमच्या घरांत हांव वयर मळबाक पळयत आसतना तितली नेकेत्रां दिसतात. तर सगळ्या संवसारांत सगळ्या मळबार कितली नेकेत्रां आसची नात? देव म्हणटा पळया, ही नेकेत्रां कोणें केल्यान? इतली नेकेत्रां कोणें केल्यान? तो तांची फौज भायर हाडटा. फौज म्हळ्यार आर्मी, सैन्य. हांगा देव कितें म्हणटा की म्हळ्यार हर एक नेकेत्रां भायर हाडटा आनी गणती करता. गणती करता म्हळ्यार मेजता. हर एक नेकेत्रां तो मेजता. पळय आमकां मेजूंक जायना. जाताय न्हंयच्या देगेर वचून रेंव मेजिजे म्हळ्यार जाताय. आमच्या माथ्यारासची वा दुसऱ्यांच्या माथ्यारासची केस मेजूंक जाता ते आमकां. हांगा देव म्हणटा हांव तांकां भायर हाडटा आनी तांकां गणती करता, तांचे लेख करता. आनी म्हणटा तो दर एकाक आपापल्या नांवान तो उलो करता. पळया हर एका नेकेत्राक एक एक नांव आसा खंय आनी त्या हर एका नेकेत्राक एक एका नांवान तो आपयता. म्हणजे मुखार भोवन आनी भणीनो हर एक संगती ताका कळीत आसात. जेजून म्हणलें पळया, म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां नांवान उलो करता. तुमचें नांव म्हज्या ताळव्या हाताचेर हांवें कांतयलां. इसाया प्रवाद्या मुखांतर जेजून देवान म्हणलें. तेन सांगा म्हणटा पळया, हांव तांकां नांवान उलो करता. ताची सकत भोववर्ती आनी ताची पदवी करीच व्हड, देखून तांचे मदले खंयचेय नेकेत्र जाप दिनासता रावना. पळया देव हर एका नेकेत्राक नांवान आपयता आनी नांवान आपयताना हर एक नेकेत्र जाप दिता. थोडे पटी मुखार भोवन आनी भणीनो व्हडलो एक ग्रूप आसतना सकडांची नांवां दवरूंक बारीच कश्ट न्ही गी.
तुमच्या वाड्यांत सगळ्यांची नांवां गोतात की तुमकां? वाड्यान चढा तुमच्या फ्लॅटांत सगळ्यांची नांवां गोतात की? थोडे पटी जमत असताना रेतीर असताना फर्स्ट गेम काय करचो, नांवां सोदून काडची. एकामेका वचून सेकंड दिया आनी नांवां सोदून काडा. उपरांत कोण सगळ्यांची नांवां सांगता तांकां एक इनाम. कोणाक 6 जाणांची नांवां गोतात तांकां एक इनाम. म्हळ्यार एकामेकाचें नांव समजोचे, वळख जायचे. नांवां आपयल्यार मोर्याद. जैलांत नांवां नात, ते नांबरां मात्र. पण हांगा देव म्हणटा हांव हर एका नेकेत्राक नांवान उलो करता आनी ते जाप दितात. पळया मुखार भोवन आनी भयणीनो, देवाची सकत कितली, देवाची पदवी कितली. ह्या संवसारान इतले मनीस आसात जाल्यार हर एकल्याक तो आपल्या नांवान वळखता आनी ताणे नांवान आपयतना आमी हर एकल्यानी जाप दिवंक जाय. वय थोडे पटी आमी चिंतचे आसा देवाक म्हजे विशयेन कांय पडोवन वचोंक ना, म्हाका कितें जाता ताका कळीत ना, म्हाका इतली सोलवणी आसा पूण देवाक गोत्त ना, म्हाका इतली पिडा आयल्या देवाक कळीत ना. इसाया प्रवादी मुखांतर देव म्हणटा ताका कळीत आसा. आकाशांतल्या हर एका नेकेत्राक तो नांवान वळखता जाल्यार तुका कितें जाता म्हणून देवाक कळीत ना म्हणटाय तूं? म्हजी आनी तुजी जाणवाय, मेंदू, इंटेलिजन्स लिमिटेड. पूण देव तसो न्ही. कित्याक म्हजो मेंदू, तुजो मेंदू हर एकल्याचो मेंदू रचलो ताणें. म्हणटाना आमच्या मेंदवाच्या की कितल्याकी वर्ती सकत त्या देवाक आसा. नेकेत्रांक नांवान आपोवचो देव म्हाका आनी तुका कितें जाता तें कळीत ना. हर एक डिटेल ताका कळीत आसा. हर एक विशय ताका कळीत आसा. मात्याचो केस लेगून ताच्या परवणगे विने सकला पडना. थोडे पटी आमी चिंतचे आसा म्हजें काल मागणें, म्हज्या की इम्पॉर्टंट गजाल देवाक दुसरी आसा. पळया आमी खंयचेंय काम करचें जाल्यार लिस्ट करता न्ही. पयलें हें काम करचें, उपरांत थंय वचचें, उपरांत हांगा येचें, उपरांत तें करचें, हें करचें म्हणून आमी खंयचें इम्पॉर्टंट काम पयलें करता, मागीर उरलें. तशें आमी थोडे पटी चिंतचे आसा म्हजें मागणें कांय तितलें देवाक गरजेचें न्ही कोण ना. म्हज्या की गरजेवंत दुसरो आसा कोण ना. देवाक दुसरें काम आसतलें, म्हाका काल्याक ताणें काण दिचें. पूण म्हाका भाऊ न्ही भयणीनो, देव कितें म्हणटा पळया, थकलेल्याक तो सकत दिता, बळ नातलेल्याक तो घटाय दिता. युवक थकोन आनी दमोन वेतीत, तरणाटे आदलोन पडतीत. तरणाट्यांक पुरासाण जावची म्हणना न्ही, युवकांनी थकचे म्हणना. पूण देव म्हणटा तसले युवक सयती कुडींत दाटे मोठे आसले सयती थकोन पडतीत, अस्कत जातीत. पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्याक नव्यान बळ मेळटलें. चिंती नाका की तूं देवाक चड इम्पॉर्टंट काम दुसरें आसा त्या देखून म्हजें तो गणने करिना. ना, थकलेल्या हर एकल्याक तो सकत दिता, बळ नातलेल्याक तो घटाय दिता. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, देव म्हज्या कश्टांनी म्हाका पावना. म्हज्या कश्टा वेळार हांवें बोब मारल्यार तो आयकना.
ताका म्हजें पडोवन वचोंक ना म्हणच्या सैतानाच्या फोटीक काण दिनाका. ती फोट म्हणून देवान आज इसाया प्रवादी मुखांतर आमकां सांगून दिला. थोडे पटी अशें चिंचे आसा मुखार भोंवन न्ही बडिनो, हांव पातकी न्ही, हांवें तशें केलां, हांवें अशें केलां, देव म्हाका कुमोक करीत की. देवाच्या काकुळटीक हांव योग्य न्ही, हांव अयोग्य. आय डोंट डिजर्व गॉड्स मर्सी. त्या देखून आमी आमकांच ब्लेम करचें, चुकीदार म्हूण लेखचें. हांवें तशें केल्लें, हांवें अशें केलां, त्या देखून म्हाका ही शिक्षा, त्या देखून हांवें कितलें मागल्यार देव दिना. भावन आनी भयणीनो, असल्या एका गिल्ट म्हळ्यार सूख चिंतपाच्या कोंडांत लोळो नाका. कित्याक किर्तनकार म्हणटा की तो सर्व पातकां बक्षिता. ही पार्डन्स ऑल युअर इनिक्विटी. ताचे मुखार बक्षाने मेळना, बक्षाने दिवंक जायना म्हणचें कितेंच ना. धर्मकाळ भावन आनी भयणीनो, देवाचें उतर आज इसाया प्रवादी मुखांतर आमकां परगट जाल्लें कितल्या बरोशान भरलां पळया. कितल्या एका उर्बेचें तें, कितल्या एका स्पिरिटाचें, कितली पॉझिटिव्ह एनर्जी तांतू आसा पळया. आमच्या देवाचो मोग, आमच्या देवाची काळजी, आमच्या देवाचो हुस्को धर म्हूण दिसता. कसलो देव आमकां आसा पळया. धर्मकाळ भावन आनी भयणीनो, हें उतर आज मात्र हर एका दिसा म्हणले बरी आमी वाचूंक जाय. सकाळी उठले बरीच हांव चिंता हें वाचलें जाल्यार तो दीस नजा की बऱ्या स्पिरिटान जिवंक, बऱ्या उर्बेन जिवंक, देवाचेर दुबाव नासतना, निराशी जायनासतना फुल एनर्जी जिवंक आमकां साध्य जातलें. हांव चिंता हें एक वाचप, प्रिंट काडन गे, जेरॉक्स करून गे, वा बरोवन गे, मेजार गे, वणटीर गे, बागलार गे दवरा. तेणें पाशार जातना हर एक पोटी हें उतर पळया आनी हे सुनियाळी उडास दवरा. धर्मकाळ भावन आनी भयणीनो, असल्या देवाक आमी राखून रावचें. असलो देव आमकां आसतना आमी कित्याक निराशी जावचें, आमी कित्याक दुखेस्त आसचें, आमी कित्याक मुडोवन रावचें, आमी कित्याक मळब तकलेर पडलेले बरे आसचें. भावन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी. खंडीत जावन देवाक आमी हरसूंक फावो. ताची बेसांवां नियाळन ताची स्तुती गावंक फावो. प्रत्येक जावन ह्या क्रिसमसाच्या वेळार तो आमकां ताचे सरशी आपयता. येया तुमी सुमेस्त कश्ट केल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दितलो म्हणटा. हें जावन आसा वर्तें बेसांव ताणें आमकां दिवचें. हीं बेसांवां आनी हेर सरू बेसांवां ताणें आमचेर वचचीं आसात. तीं नियाळन ताका अर्गां दिवन ताची स्तुती गावन हें किर्तन आतां आमी मागे. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी. जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी आनी ताचे सर उपकार केदींच विसर नाका. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी. तो सर्व तुजे अपराध बक्षिता, सक्कड पिडेंक वखद दिता. फोंडांतलो तुजो जीव तो राखता. मोग आनी दया म्हणटात तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी. सुमी दयाळ आनी मोगाळ, ताची काकूळट अपरिमीत
आनी तो रागार जावंक निदान. आमच्या पातकाक फावो त्या मापान तो शिक्षा लायना. आमच्या गुन्यांवाक फावो ते परीकपण घेना. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन अनिल लॉरेन्स रोड्रिगस बेळगाम तावन, फ्लॅनन जॅक लोबो कद्री मंगळूर तावन, फ्रांसिस डेसा वाकोला मुंबई तावन, संतोष नोरोन्ना बेंदूर कुवेट तावन, सायमन पिंटो कुलशेखर मंगळूर तावन, फादर जोसेफ डिसोजा कर्मिलेत, एबनेर डिसोजा US तावन, कॅरल सोजा पोरवोरी गोंयां तावन, क्रिस्तोस स्टॅनली मिरांदा सागर शिवमोगा तावन, केविन रोड्रिगस बॅरिन तावन, रेजिना सिक्वेरा बेंदुरवेल तावन, रोझॅन त्रिंदादे कुंचेली गोंयां तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचो आशीर्वाद तुमचेर हांव मागतां. गॅरी आनी रीम अल्फोन्सो कुवेट तावन, वेलन मचादो आनी हेस्लेट स्वाती कल्याणपूर तावन काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवादीन जोसेफ गुदिनो उमेर काडे मुंबई आनी लुसी डिसोजा हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक पिशेव फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. येवच्या वर्साची बायबल डायरी कोंकणींत, कन्नडांत आनी इंग्लिशांत येदोळूच तयार जाल्या. जर तुमकां पोस्टार ती हाडूंक जाय जाल्यार तुमचो एड्रेस आनी तुमकां खंयच्या भाशेची डायरी जाय आनी कितल्यो डायरी जाय म्हणून म्हाका वॉट्सअप करा. आमी पोस्टार ती धाडून दिता. म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें.